उच्च माध्यमिक विद्यालयातील 2 विद्यार्थ्यांमध्ये झालेल्या हाणामारीत एक विद्यार्थी जखमी झाला. ही घटना घडत असताना घाबरून एक विद्यार्थिनी बेशुद्ध पडली. दोघांनाही तातडीनं इस्पितळात दाखल केल्यानंतर उपचारानंतर त्यांना सोडण्यात आले. दरम्यान पालकांनी घडलेल्या या प्रकारावर तीव्र संताप व्यक्त करून विद्यालयाच्या व्यवस्थापनावर तीव्र नाराजी व्यक्त केली. आम्ही स्टाफाक बी विचारले जाल्यार ते म्हणटा गेटीचे भायर जाला. अरे गेटीचे भायर जाले म्हणून तुमची जबाबदारी काय ना? थंय सेक्युरिटी आसता काय ना? आनी अशें आयज कळून येयला की ते मायनर भुरगे मायनर भुरगे टू व्हिलरी घेवन येतात. तांकां जर विचारलें स्टाफाक जाल्यार आमी आरटीओक सांगलां म्हणटा. पण हांव कितें म्हणटा, जेन्ना एंट्री करता सेक्युरिटीन सांगूंक जाय बाबा तुमी गाडी हाडूं नाका, नाल्यार प्रिंसिपलाक किंवा कोण इन्चार्ज आसा तांकां सांगपाक जाय न्हू. हेचे पयलीं बी आडवीची घटना घडलेली आसा. पिपराचो पावडराचो घटना घडलेली आसा. कोण स्टुडंटाचेर हँड पडलेलो आसा. अशे खुबशे ते घटना थंय घडले. आनी हे आतां जे हे अंदू जे एडमिशनां जाला तेंच्यांनी पेरंट्साचे स्टुडंटाचे एफिडेवीट घेतला की कोण मस्ती करतले ताका आमी भायर उडयतले म्हणून. तर हेचेर आतां हें कितें जालां, म्हाका आतां हायर सेकंडरीचे स्टुडंटान सांगलें हांगा हॉस्पिटलाच्या भायर कंपावंडान की हांगा भितून ग्रुपिजम आहा. स्टुडंट अजून कॉलेजीन पावूंकूच ना भुरगे. 11th-12th भुरगे ग्रूप करता, म्हाजो ग्रूप हो म्हाजो तेचो ग्रूप, आनी दादागिरी अशी चालू अशें आयकता. आनी क्लासीन सुद्दां काही अशे घटना घडटा ते हांव तुमकां सांगूं शकना कितें. पण चल्लां कितें हे इन्चार्ज कितें करता, हेडमिस्ट्रेस कितें करता, टिचर्स कितें करता. टिचर्सान तांकां मेंटेनन्स आनी डिसिप्लीन तांकां शिकोवंक जाय न्हू कशें कितें आसता तें. आतां जालां कितें, एका भुरग्याक हेंनी एक छातीर अशें मारलें पळय तेन्ना तो आपलें तोंड जमनीर पडून तो बेशुद्ध जालो. आनी थंयच एक स्टुडंट आसली फिमेल स्टुडंट, ती पळोवन ती बाबडी बेशुद्ध जाली. ती सुद्दां हॉस्पिटलान एडमीट आसा. आनी दोगूय जाण बेशुद्ध आसले. आत्तां ते शुद्धीर येयला आनी आतां डॉक्टर सांगता की आमी व्हरूंक जाय म्हणून GMCन. आतां तेचें चालू आहा, कशें कितें करप तें चालू आसा. मॅनेजमेंटान कितें करचें अशें मॅनेजमेंटाक आमी इतले फावटी सांगले वचून. PTA अजून तेंची PTAची मिटींग जावंक ना. PTA कोण तो ठरोवंक ना. अजून PTA चेअरमॅन हांगा पावूंक ना. ही दुर्दशा हायर सेकंडरीची. मात सुद्दां डिसिप्लीन ना. इतले घटना हांगा घडटा आनी बिचोलकारांक ऑप्शनूच ना. हायर सेकंडरी एकूच आसा, दुसरी हायर सेकंडरीच ना. कितें करतले भुरगे, कितें करतले? आमची भुरग्यांक आनी ऑप्शन ना. आमकां थंयच वचपाक जाय. आमकां सारकें वचपाक ट्रान्सपोर्टाक पयशे ना आमचे कडेन अशें पेरंट्स म्हणटा. तर मात तरी चिंतूंक जाय न्हू मॅनेजमेंटान, PTAन चिंतूंक जाय. आयज म्हाजो भुरगो, फाल्यां हेचो भुरगो, फाल्यां आनी कोणाचो भुरगो आसतलो. मेळून सगळे जाण मेळून कितें तरी करपाक जाय न्हू तें. इतलेंच म्हाजें म्हणणें. मातशी डिसिप्लीन मेंटेन करा म्हणटा हांव. बरे बरे भितून हे आहा, इन्चार्ज आसा, शिक्षीत आसा, बरे फॅमिलीचे लोक आसा. तरी सुद्दां तुमचें सुरू जावंकूच ना हायर सेकंडरी सारकी, म्हयनो जावंक ना. आनी हें आयकूंक येता जाल्यार तेचेर त्या स्टुडंटाचेर जी कारवाई जावपाक जाय ती जावपाकूच जाय. आनी जर तेचेर सुद्दां कारवाई जावपाक जाय. म्हाजें म्हणणें सरळ अशें. देव बरें करूं. कॉलेजींतून एक फोन येता. सुमार एक 1:30-2 म्हाका फोन येता. टिचरीचो तेणी सांगलें की तूं चेड्याक कितें जाल्लें. म्हणटा कितें जाल्लें म्हाका सांग. पळोवन तेणी कांयच सांगूना. हांव सामको ओळ जालो. गाडी घेतलो आनी फास्ट करून गेलो. गेल्यार ताका एम्बुलन्सान घेतलो. पण म्हाज्या चेड्याक बेशूद आशिल्लो तो. आमी विचारलें मॅनेजमेंटाक विचारलें सरांक बी हय कितें जालां. ते म्हणलो ना तशें आमकां खबर ना कितें. तेणी म्हाज्या चेड्याक 2 मुक्के मारून आनी ते चेडूं तेच्या वांगडा आसलेले कोण रहिला म्हणून. ताका मातशें ताका बी हें केलें. ताका पळोवन ती बेशूद जाली आनी हो बी बेशूद जाला. आमी तो म्हणलें कितें म्हणून एम्बुलन्सान घातलें आनी बिचोली घेवन आयले. फाटल्यान हें केलें. आतां तो हेल्थ मातसो आसा अजून तो दुखता म्हणटा तो. पण म्हाका सांगपाक इतलें आसा की बाबा तुमी मॅनेजमेंटान तुमी सारकी कारवाई करपाची. आतां कितले इन्सिडंट जाले ते तांकां आजूनच तेंचे जोडे उगडना. म्हाका कांय ना. म्हाका तो चेडो ते कॉलेजीन कशें जाता आजूच ताका सस्पेंड डिसमीस करपाचें. कित्याक हेजे फुडें आनी घटना घडची ना. म्हणजे कोणी मारला तो मारला तो. हेजे फुडें दादागिरी जावंक जायना. म्हाज्या चेडा सुद्दां कितें केलें जाल्यार तेजेर एक्शन करा. ताका डिसमीस करपाचें. आतां ताच्या हेजेर कारवाई सामकी स्ट्रीक्ट जावंक जाय. नाल्यार हांव कितें आतां फुडें सरतलो काय. आता चेडो खंय आहा तुजो? चेडो हॉस्पिटलान आसा. आतां ताका GMCन व्हरता अशें म्हणटा ते. म्हणजे हो आतां दनपरा हायर सेकंडरी सुटल्या उपरांत जालो इन्सिडंट. हय हय. तुका काय खबर ना सारकी? ना म्हाका काय खबर ना. ते चेडूं बाकीचे ते भुरगे आसले ते कुशीचे ते म्हणटा ताका 3-4 दिसांनी धमकी जालो खंय ताका मारतलो म्हणून ताका तेणी अकस्मात मारला.
आकाशात मारला म्हणजे ते घरात घातला काय आणि त्याला मारला का ते चेडू पहिले पट्टो असो पडला काही तकलेत म्हाका सांग एक सिरियस इन्सिडंट जावपा आसलो कोण मेल्लो कितें जालो जाल्यार कितें करपाचो कोण कोणाक ना जावपाचो म्हाजें चेडूं म्हाका ना जावचो